खंय तरी मडगांव स्टेडियमाची परिस्थिती बिकट जाल्या, वयले पत्रे सुटले आनी खंय तरी वारे येत जाल्यार लोकांचेर पडून दुर्घटना घडपाची शक्यता आसा. हे तुमी कशें पळयता? म्हाका आज सकाळीच कळ्ळें म्हाका. आज हांव वता आसतना हांव ताची विजीट करता, म्हजे डायरेक्टर घेवन विजीट करता आनी समजा तात्काळ जी गजाल करपाक जाय ती तात्काळ सिंगलान करतले. सम मेजर आसत जाल्यार थोडो वेळ लागतलो, पूण आयच्या आज इन्स्पेक्शन करून जे आसा न्ही तो विशय आसा न्ही सकाळ घेवपाचो प्रयत्न केला. सो कितें आनी कितें चेंजीस करपाचे कितें आसा स्टेडियमा चेंजीस करपाचे नंतरचे, म्हणजे आत्तां जे आसा बाबा अशें वादळ आसतलें, बाकी सगळ्यो गजाली येतल्यो, तातूंत मध्ये आप्त करणे कितले गरजेचे आसा आनी ते कितले हानिकारक आसा हें सगळें हांव सायड स्पीड केले नंतर हांव म्हजे डायरेक्टराक हांव डायरेक्शन दिता.